ही सेवा केलेली खंय वयची ना पुढे आताच उतार कायच करपू नका तू बरे आहात नाही या पुढे या येस थँक्यू हाय आज बाजून रटले बरे आम्ही बरे आम्ही या आपणी बिपणी सगळे आप वयता पुढे काय अंकुश मरे तो शेतकरी नो बाबूसाठी वाटेल ते करी आता नका लवले नका लाईव्ह हा आज चढ खुशी हांव परत आनी एक फाटी ह्या मतदारसंघान काम करपाची इच्छा प्रकट केल्या हांव ह्या मतदारसंघान म्हाका कितें मेळ्ळां ह्या मतदारसंघान म्हाका चडांत चड म्हणटी आपुलकी मेळ्ळ्या तुमची सगळ्यांची हांव जेन्ना असो वयतालो त्या रस्त्या वयल्यान तेन्ना लोक अरे बाबू आमचो मरे आमचो बाबू आयलो येते व्हडलें उतर आपलो बाबू हें आमी कमयलां हांगा आमी कमयलें कितें आपुलकी आमचो बाबू ह्या मतदारसंघान तें म्हाका मेळ्ळें ह्या मतदारसंघान हांवें कामां खूब केलीं कितें आसलोलो मतदारसंघ आनी कितें जालो हें सगळ्यांक तुमकां खबर आहा शेतकामीन समज शेतकामां भितर तुमी समज काम थंय म्हाजो आदार आसतलो हें कांय ना दुबाव ना हेजे भितर हें व्हडलें काम न्ही पण आमी सगळ्या बाबतींत काम केलें तूं जाणा आसतलें तुमी की 99 जेन्ना आयलो तेन्ना उदक पावून नासलेलें हांगा रस्ते पावून नासलेले लायट पावून नासलेली ही परिस्थिती त्या परिस्थितींतल्यान आमी मुखार सरले आनी तुमचो पाठिंबो तुमचो आदार मेळ्ळो म्हाका 4 फाटी तुमी म्हाका निवडून हाडलो आज ह्या मतदारसंघान हांव आयलो कित्याक की 4, 5, 4, 4.5 वर्सां जालीं ह्या आमदारान लक्ष घालूं ना हांगा ह्या मतदारसंघान कांयच हें करूं ना म्हाका काडलो आनी बीजेपीन थंय धाडलो मडगांवां म्हणून हांव भायर सरलो की ह्या मतदारसंघान परत एक फाटी ह्या मतदारसंघान सेवा करतलो आनी तुमच्या हेजेर हांव परत ह्या मतदारसंघान आयलो तुमी ह्या मतदारसंघान कामां सगळीं केलीं आमी नोकऱ्यो सुद्दां भरपूर दिल्यो पण सगळ्यांक पावूना कितें जाता तुका मेळ्ळी आपल्याक मेळूं ना म्हणटा तो म्हणटा तुका मेळ्ळी आपल्याक ह्या मतदारसंघात शेतकारांचे प्रश्न हांव सोडटलोच पण म्हाजो एकच प्रश्न आनी एकच डिमांड आहा ह्या मतदारसंघात नोकऱ्यो हर एक घरान मेळपाक जाय तो एम्प्लॉयमेंट घेवन हांव भायर सरतलो एम्प्लॉयमेंटचो प्रश्न घेवन भायर सरतलो हाडलो येदोडलो एअरपोर्ट सगळ्यां कडेन झगडून हे करून कांय फायदो मेळना आमकां आमचें लुकसाण जालें भायले लोक आयले आनी थंय आज मजा मारतात आनी मतदारसंघान आमचे जाणा तुमी टॅक्सीवाल्यांक सुद्दां पार्किंगाक जागो दिलो आमी सगळें कितें आमी केलें पण आमकां भायर दवरलें आनी तें दिवपाक आनी आज त्या जी एअरपोर्टा खातीर जागा घेतली आज कमीत कमी 1 करोड जागा थंय घेतलेली थोडी जागा एअरपोर्टा वयतली बाकीच्या जाग्यार खुबशे प्रोजेक्ट येवपाचे ते आमच्या हातींतले वसीत म्हणून हांव भायर सरला आनी होच प्रश्न नोकरीचो प्रश्न घेवन हांव ह्या मतदारसंघान तुमच्या कडेन हांव वोट मागतलो तुमी सगळे जागे आमची जागा आनी आमच्या भुरग्यांक फुडें लायफ मेळपा जाय आमच्या भुरग्यांक फुडें फ्युचर मेळपा जाय जाल्यार आमी एक संग रावपाची गरज एकठांय रावपाची हें कितें हें बारीक काम आज खुबशे लोक आयल्यात पण ते जे लोक आयल्यात तांकां कितें दिसता की पयशे दिल्यार माथो मारतले म्हण तुमी अशें म्हणून लोक आयले फुडें ह्या गव्हर्मेंटा कडेन झगडपी कोण ना आनी हेंच्या कडेन ती ताकदय ना हे सगळे कॉम्प्रोमायज लोक फाल्यां गव्हर्मेंट चूप राव म्हणल्यार चूप रावतले आमी झगडून काम केलें म्हणून हो मतदारसंघ इतलो मुखार आमी हाडलो
म्हणून आणि ती आपुलकी आणि तो प्रेम आणि ती पाठिंबो म्हाका मेळ्ळो. हांव जाणा असो समज गाडींतल्यान गेलो अरे आमचो बाबू गेलो अशें म्हणटाले. हें कोणाकूय मेळना. हें तुमी म्हाका दिलां प्रेम आनी आपुलकी आनी हेंच घेवन म्हाका फुडें वचपाक जाय आनी हे खातीर झगडपाक जाय. म्हणून तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता परत एक फाटी ही नोकरी करपाक, परत एक फाटी तुमची सेवा करपाक आनी परत एक फाटी ह्या विधानसभेन तुमचो आवाज करपाक तुमी म्हाका भोवमतांनी निवडून दितले अशी आशा व्यक्त करता. मात्र आमचो आसतना भंय आहा. उलय. तुमकां सगळ्यांक नमस्कार करता. आयज कासारवाडीच्या शेतकऱ्यांक लागून सगळ्या म्हज्या शेतकरी भाव भयणांक सगळ्यांक नमस्कार. आयज खास शेत नांगरपाच्या ह्या कार्यक्रमात खास करून शेतकऱ्यांक मदत जावची आनी आधुनीक पद्दतीन जावची हो विशय लक्षात घेवन आयज बाबून तांकां हांगासर ट्रॅक्टर अवेलेबल करून दिल्लो आसा. त्या बद्दल बाबूचे खूब खूब अभिनंदन आनी आभार मानता. हांव हें एकूच सांगूंक सोदतलें निमित्तान बाबूक खबर आसा की हो तालुको जो आसा मतदारसंघ जो आसा पेडण्या हो शेतीप्रधान लोक आसा. हांगाचो चडशे लोक ग्रामीण आहा, लोक सगळे कश्टकरी आहा. हांगा चडशे लोक कश्ट करून आपलें पोट भरता आनी ह्या भागान दुसरो कसलो आनी संद लोकांक करपाक ना वेवसाय वा पोट भरपाचो. सो शेती हो एक्चुली मुख्य आमचो वेवसाय आसा आनी हांगासर खुबशे आमचे शेतकरी भाव भयणी हो खूब तरेचो हांगासर शेती वेवसाय आसतलो, दुग्धपालन आसतलो वा इतर अनेक अशे वेवसाय करता जेंकां म्हाका दिसता बाबून आतां फुडें आतां इलेक्शन आसा निवडून येयल्या उपरांत बाबून म्हाजी सगळी बाबू एकूच म्हाजी बाबू कडेन प्रार्थना आहा की बाबून एक शेतकऱ्यांची अशी एक पॉलिसी करची, शेतकी पॉलिसी करची ज्या अंतर्गत शेतकी खात्यांसून लोकांक जी सर्वीस जी आसा पळय ती योग्य ती मेळोंक जाय आनी टायमार मेळोंक जाय. की अशें न्हू की बाबा निवडणूक येयली म्हणून कितें अशें दिवप न्हू, तर अशी एक शेतकी पॉलिसी करूंक जाय जेणे करून प्रत्येक ग्रामीण भागांतल्या शेतकऱ्याक आपल्या अधिकार आनी हक्कान ही सेवा मेळोंक जाय. मागीर ती नांगरणी आसूं, बी आसूं वा आनी कितें ताका लागता तें खत आसूं, हे सगळे गोश्टी बाबू निवडिल्ल्या उपरांत विधानसभेत विशय मांडून शेतकी पॉलिसी तयार करपाची आनी त्या अंतर्गत आमच्या भागांतले जे शेतकरी आसा म्हणजे शेती करपी भात शेती करपी आसतले, दुग्ध वेवसायीक आसतले, कुक्कुटपालन आसतले वा आनी ज्या ज्या तरेचो वेवसाय करता त्या सगळ्यांकू शेतकी खात्यांसून त्या तरेची पॉलिसी करून तांकां तो अधिकार मेळोंक जाय. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की हे जर करतलो जाल्यार बाबू सारको आमकां लिडर जाय जाचे कडेन धडाडी आसा, नेतृत्व आसा आनी जो लोकांचो आवाज विधानसभेन मांडून सरकारा कडल्यान ती योजना राबोवन ह्या गरीब शेतकऱ्यांक न्याय दिवंक शकता हो एकमेव बाबू आसा अशी म्हाका तरी पूर्ण खात्री आसा. म्हणून ह्या निमित्तान सांगता की बाबून ह्या विधानसभेत जिखल्या नंतर ह्या शेतकऱ्यांचे समस्या लक्षात घेवन जे जे आमच्या ह्या ग्रामीण भागात शेतकरी शेती करता, दुग्ध व्यवसाय करता वा आनी इतर असे अनेक जोड धंदे करता त्या सगळ्यांची एक बैठक घेवन तांची ज्यो समस्या आहा तेचेर विचार करून ह्या संबंधीत शेतकऱ्यांक कसो लायफ टायम फायदो जावचो, तात्पुरतो न्हू तेंची लायफ टायम पॉलिसी करची ज्याच्या अंतर्गत ह्या शेतकऱ्यांक फायदो जावचो आनी शेतकरी हो शेती वेवसाय प्रोत्साहन दिता आसतना शेती वेवसाय टिकून रावचो. त्या शेती केले जाल्यार पर्यावरण रावतले हाचो सगळो अभ्यास करून अशा तरेची पॉलिसी करची जेणे करून लाँग टर्म बेजीस शेतकऱ्यांक फायदो जातलो. आनी म्हाका नक्कीच खात्री आसा आमचे जे विचार जे आसा ते बाबू नक्कीच फुडें व्हरतलो आनी ह्या शेतकऱ्यांक कायम स्वरुपी बऱ्या तरेची पॉलिसी हाडून हो शेती वेवसाय फुडें व्हरपाक आनी शेती वेवसाय राखतना फुडल्या पिढयेकूय दिता आसतना बाबू हे काम नक्कीच काम करतलो अशी अपेक्षा दवरता. सगळ्या शेतकऱ्यांच्या हांव परत एकदा अभिनंदन करता की शेती मोठ्या म्हणून करता आसतना खरो आनंद जाता की आमच्या भागांतली शेती सांबाळटना आमी पर्यावरण सांबाळटा हो संदेश आमी सबंद जगभर दिता. म्हणून सगळ्यांचे खूप खूप अभिनंदन. देव बरें करूं. असो आयला म्हणून नमस्कार. आज आमच्या ह्या गावात शेती कासारवण्यात शेती नांगरणीचं मशीन आमचे बाबू आजगांवकर यांनी आज हयसर आमकां दिल्लेलो आसा आनी आज हे शेतकरी हयसर आसत आनी ह्या शेतकऱ्यांक म्हाजी विनंती आसा की तेंच्यांनी तेच्या पार्श्वान खंबीरपणे उबे रावपाचें. आनी आमी अशें म्हणटा कित्याक म्हाका एक असं हें आसा की बाबू किंवा ह्या अशें न्हू किंवा तेच्या तोंडार मोठेपणां अशी न्हू पण तेणी जी सुरवात पासून हय पेडणे तालुक्यान नेतृत्वानी जी काय सुरवातीची हे केल्या सुरवात केल्या महिलांच्या बाबतींत, विकासाच्या बाबतींत आणि बाकीच्या बाबतींत किंवा
खंयच्याय बाबतीन केव्हाय आमी जेन्ना सामान्य मनीस सरपंच आसूं किंवा तो पंच आसूं किंवा सामान्य नागरीक आसूं फोन जर केला रातच्या 8 करूं का 11 करूं तेणी तो घेतलेलो आसा तेचे तुजे आन्सर तेणी त्या खंयच्याय परत ताका फोन करून तुज्या खंयच्या हें आसा ताका करून तुका परत केल्लेलें आसा अशा मनशाक आमी सपोर्ट करपाचो आनी तुमी आज जशी तेच्या पासून आतां हयसर हें करतात तर तेचो हें तुमी ताका दिवपाचो अशी एक परमेश्वरा कडेन तुमच्या कडेन विनंती करता. नमस्कार. नागरूक दिल्याबद्दल बाबूचे खूप खूप आम्ही आभार आहा आणि ह्याच्या पुढे बाबूच्या पाटल्यानच रावतले आणि बाबूक निवडूनच हाडटले. आयज आमी कासारवंडे गांवांत येयल्ले आसा. आमचे आदले उपमुख्यमंत्री बाबू आजगांवकर म्हणजे लोकांचे लोकप्रिय अशे आनी सगळ्यांच्या काळजांतले मनीस अशे आमचे बाबू आजगांवकर. तशेंच सगळे आमच्यो महिला वर्ग शेतकरी सगळीं हांगा जमलेली आसा. सरान तेंच्यांनी मागले सरा कडेन की आमकां हे नांगरणी करपाक मशीन जाय म्हण. सरान झटकन तेंची सगळी विनंती मान्य केली आनी आयज हो ट्रॅक्टर हांगासर तेंचे नांगरणी खातीर उपस्थित करून तांकां दिल्लो आसा. बाबू आजगांवकर कितें हो कोणाक काय मतदारसंघान सांगपाचो ना, वळखूय करून दिवपाची ना. तेजे 4 वर्सां कार्य हें सगळें आमच्या लोकांनी पळयल्लें आसा. जशें आमच्या हातात भाऊन सांगलें तशें खंयच्याय वेळार फोन उखला 12 जायना काय ती उखलून त्या समस्येचें निवारण करप हें आमी सगळीं जाणां कार्यकर्ती म्हणून बाबू आजगांवकरा कडल्यान शिकल्या. हांवेंनी बी जिल्हा म्हणून काम केलां तेन्ना तेंच्या मार्गदर्शना खाली केलें. पूण 4 वर्सां म्हाका मागीर ते गावले ना. तांकां मडगांव टिकेट दिल्या कारणान तांकां मडगांव धाडलेले आनी हांगासर निवडणुकीक रावूंक ना. जेन्ना एका आमदाराची आपणाक बरी खंबीरपणे साथ आसता तेन्ना आनीक काम जोमान जाता हें हांवें अनुभवलेलें आसा. आनी खुबसो 4 वर्सां हांवें त्या त्रासूय बी घेवन खंबीरपणे बाबू आजगांवकराचें तत्व आसलें. खंयच्या कामाक गेलो जाल्यार फाटीं भिवूंक फावना हें तेणीन आमकां शिकवण दिल्ली आसा. खंबीरपणे उबें रावपाक जाय तशें तेज्या तत्वाचेर तेणी खंबीरपणे उबें राव, खडपे काम करीत राव, तुका कितें निधी येता तो लोकां पर्यंत पावय अशें म्हाका सांगणें दिल्लें. आनी ते पद्दतीन हांवें जो निधी जिल्हा पंचायतीक मेळ्ळो तो हांवें सगळ्या गांवांनी फूल थंय पाकळी अशे पद्दतीन हांवें तो तेंच्या पर्यंत पावयलो. तशेंच आयज आमी बाबू आजगांवकराक आमी निवडून हाडया म्हण आमी सगळ्यांनी निश्चय करपाक जाय. आमी तेजें काम पळयल्लें आसा. तो कसो कितें हें सगळें एक बायल मनीस सुद्दां वचोन आपली व्यथा बाबू आजगांवकराच्या फुड्यान मांडूंक शकता. तेन्ना आमी सगळ्यांनी सांगपाक जाय की आमकां बाबू सारकोच नेतो फुडें जाय. नाजाल्यार परत आमी ह्या 5 वर्सांक जशी फाटीं पडल्या तशी पडटली ही प्रत्येक जाणान आपल्या मनान निश्चय करूंक जाय आनी सगळ्यांनी जाणून घेवपाक जाय. पूण बाबू आजगांवकर प्रत्येक जाण म्हणटा बाबू आसलो जाल्यार आमचें आयज अशें जावचें नासलें अशें उलयता. तेन्ना हेची जाणीव ठेवन आमी आयज तुमकां सरान बियाणें दितलो सर, बियाणें आनी आपलें मशिनूय सारें सगळें सर हांगासर तुमकां उपलब्ध करून दितलो. बरे भाशेन शेती करची, शेती करप ही कितें सादी गोश्ट नासता. बरें राबचें पडटा. शेती ना जाल्यार फुडें आमचो उदरनिर्वाह ना हें बी आमी जाणूंक जाय. पयशे आसून कांय फायदो ना. शेती केली तर पोट भरतलें हें आमकां प्रत्येक जाणांक आमकां खबर आसा. म्हणून आमी आमचो जो आसा एक आपलो एक 7-8 कुणगे जावं कितें आसा तें आमी वचोन आमी फुडें आमच्या भुरग्यां खातीर बरें आमचें भवितव्य पळोवचें अशें तुमचे कडेन विनंती करता. आनी बाबू आजगांवकरान आदी कितें काम केलां आनी आतांय बी पळय तुमचे हाकेक लागून धांवून हांगासर येयला हेची जाणीव ठेवची. देव बरें करूं.